आमी आमच्या घरांनी आमचे आवय बापूय जेवण आमकां रांदता तें आमी जेवताले आनी घोडे चड रुचीचें न्हू जायत तें पूण भलायकेचें जेवण भलायकी आमकां दितालें सदांच चिंतताले आमचे आवय बापूय म्हज्या भुरग्यांक कसलें जेवण भलायकेक पडटलें आनी मनान हें जेवण रांदताली पूण ह्या काळार आमी पळयता फास्ट फूड ही जेवणां असले येयल्ली आहात आनी आमकां टायम ना रांदपाक जाय ती पावटी आमच्या भुरग्यांक ते रुचीचें लागतात कितें घालता तें आमी नको आमच्या भुरग्यांक ते रुचीचें लागतात फास्ट फूड पूण तें खायलें म्हणटच आमची भलायकी बाड जाता भिणांत बांदून तर जेवण एक मुखेली वस्त आमच्या जिवितांत जेवप सदां काल आमकां भलायकी आसपाक आमकां काम करपाक आमकां जिवाक बळ मेळपाक आनी जेवण एक मोगाची कुणां कोण तरी आमकां जेवणाक आपयता आपणाच्या बद्याक कसले फुकसां त्या दोणां न्हय आपणा लागीं जाय तें जेवण आहा म्हणून न्हय वो जाका जेवणाक तो आपयता तो भुकेन मोत्ता म्हणून न्हय ती एक मोगाची कुणां मोगाचे संबंद वाडटात भिणांत बांदून आनी हे संबंद वाडोवन हे आमी आमच्या जिवितांत अदीक अदीक एकामेकाच्या मोगान आमी जियेता तर जेवण जावन आसा भिणांत बांदून एक मोगाची कुणां आनी मोगाची कुणां आमी जेजू सव्या आमी पळयता आमी जाणाव जेन्ना जेजू गालिल्यांत आपणाची परगोटणी कोत्तालो जुद्यो लोकांक ही परगोटणी ताणें संपयली जेवण करून हे लोकांचे म्हाका चुचुरे दिसतात इतले दीस म्हजे फाटल्यान आसात फिलिपा लागीं विचारता कितें करूया रे फिलीप परिक्षा करपाक विचारलें तितले म्हणून आंद्रे सांगता हिंगा एका मनशा लागीं 5 उड्यां 2 मासड्यो आहात हाड त्यो ताचेर आशिर्वाद घालता आनी वाडयता आनी तांकां लोकांची भूक मारता आनी तांकां धाडटा पूण तोच लोक भिणांत बांदो दुसऱ्या दिसा ताका सोदूंक येता गुरुजी खंय आसलो तूं आमी सोदताले तुका जेजू सांगोना आपूण खंय आसलो तें सांगोना पूण लोकांचें मन तो वळखता हो लोक सोदता तो कुडीच्या जेवणा पासत काल ताका कुडीचें जेवण दिल्लें आयजूय कुडीचें जेवण आहा आनी म्हणटा सोदता त्या काणा खातीर वावरूं नाकात सोरोना त्या काणा खातीर वावरात आमकां कुडीच ना आमकां ओतमो आहा आनी हें सांगता ताका एक शिकोवण दिता ताका आमकां कुडीचेंय जेवण जाय आमकां ओतम्याचेंय जाय आनी जेवणान हो गाल्ल्याचो भिणांत बांदो आपणाचो परगोटणी संपयता उपरांत तो सिदोन तीर हे गांवांत वेता विदेशाचे गांवांत वेता हे विदेशाच्या गांवांत भिणांत बांदो आपणाची परगोटणी कोत्ता गालिल्यांत आनी रावना विदेशाच्या गांवांत वेता आनी थंय वचून भिणांत बांदो ही परगोटणी कोत्ता परगोटणी कोत्ता तेन्ना आयचें शुभ वर्तमान आमकां सांगता लोक उरपोंजी तोंट्यांक कुड्ड्यांक मोन्यांक हेरा वायटाकारांक बराबर हाडून तांचे चडशीं आयल्यो तांच्या पांयां लागीं तांकां दवरलीं तांकां सगल्यांक ताणें बरीं केलीं मोनी उलयतात कोट फुडली बरीं जातात तोंटी चलतात कुड्ड्यांक नदर येता म्हूण पळोवन लोकां अजाप जालो आनी इज्रायलाच्या देवाक परगोटूंक लागलो तर हें विदेशाच्या गांवांत ताणें केलें पयलें केलें तें गाल्ल्याच्या शारांत केलें जुदियो लोकांक आतां हें केलें तें विदेशाच्या जाग्यार थंयसर केलें आनी तेन्ना जेजून पळयलें ही पोरजां 3 दीस जाले म्हजे बराबर आहा शिसांक सांगता म्हाका चुचुरे दिसता तांचे घारा घाल दाळूंक उपाशी बरें दिसना आटेर बी पडत
असले जेजू हुस्के काटा हे पोरजेची. आनी सीस म्हणटा हांगा असो इतल्या लोकांक कितें मेळटलें, कितें मेळटलें जाग्यार. आनी तेन्ना जेजू विचारता, तुमचे लाय कितले उंडे आहात? आनी ते सांगतात 7. आनी थोडीशी मासडी हाड म्हजे शाड. आशिर्वाद घालता आनी आशिर्वाद घालून धाडले सुमार पयले फावटी केल्ली तेन्ना गालिल्याक धाडले सुमार 5,000 आहले. हांगासर धाडले सुमार 4,000 आहात पिणांत बांदून. आनी लोक दादोशी वेता, खुशाल घरा वेता. तिसरें जेवण भिणांत बांदू जेरुजाल्याक. सगळें संपयलें, गालिल्याक संपयलें, विदेशाच्या गांवांनी संपयलें, आतां जेरुजाल्याक. आनी जेरुजाल्याक वेता तेन्ना 12 बराबर जेवण कोत्ता आपणाचें निमणें. आपणाचें हें मिसांव संपयता तेन्ना 12 आपोसलां बराबर जेवण कोत्ता. आनी जेवण कोत्ता आसतना मिसाची बॅट कोट्टा. तरी 3 जेवणां आमकां उगडास कोत्तात. खूंय जेजू गेलो सगळें संपयलें जेवणा उद्देशी. आनीक हें सगळें भिणांत बांदू भासावणी केल्ली इजायास प्रवाद्यान. इजायास प्रवादी जावन आसा बोरवांशाचो प्रवादी, एडवेंट प्रॉफेट, बोरवांशाचो प्रवादी. आनी तो भासावणी कोत्ता. 700 वर्सां आदीं जेजू क्रिस्त येवच्या आदीं ही भासावणी कोत्ता. आनी म्हणटा पर्वता दोरवां सर्वेस सगळीं पोरजांक बऱ्या बऱ्या जिन्साचें एक जेवण तयार कोत्तलो. त्या जेवणाक बऱ्यांतलें बरो सोरो वांटलो, सांबार बांबार घालून रांदलें रुचीक जेवण आनी गाळून काडलेलो तरेतरेचो सोरो, दुखीचो पड्डो तो काडून उडयतलो. भिणांत बांदू हें बोरवांसो दिता. इजायास प्रवादी बोरवांसो दिता. दूख आहा तें उणें कोत्तलो. दूख आहा तें मरणाचें म्हणल्या भाशेन वाट चलतात ताका ताचें चादर चालतारतलो. आनी भासावणी जेजू येतो शार्ती पावयली. भिणांत बांदू जेजू येतो शार्ती पावयली. थरायज आमी ही मिसाची बॅट आमी घोट्टा, आमी कोत्ता ही मिसाची बॅट. आनी मिसाचे बेटेंत आमी जाणाव हें जेवण आहा. एक देवाच्या उतराचें जेवण हांगासर, हांव आहा थंयसर, आनी एक ते मेजार आमचें जेवण, जेचे कुडीचो जेवण. आनी दोनी जेवणां भिणांत बांदू आमकां बोड दितात. दोनी जेवणां आमकां बोड दितात, आदार दितात, पेकोवणी दितात. सगळीं सांगता ते प्रमाणे चडश्यो पेकोवणी आमच्यो मिसाचेर जातात. लोक सांगोना पूण खुंयशेय सुवातेर कितें चलत प्रेस सर्वीस आनी कितें, पूण चडश्यो पेकोवणी आमच्यो मिसाचेर जातात. तर हीं 2 जेवणां आहा आमकां, त्याच्या उतराचें जेवण आनी त्याचे कुडीचें जेवण. भिणांत बांदू हें जेवण जेवन आमकां पेकोवणी मेळटा, आमचे संबंद वाडटात देवा सवें. आनीक सांगता ते प्रमाणे पयले देवान बरीं केलीं जीं कोश्टवतालीं, जीं कोश्टवतालीं ताका बरीं केलीं. भिणांत बांदू दुसरी बरीं केलीं जीं तोकलोलीं, टायर्ड. आतां जेजू म्हणटा 12 चेपल्यांत ती म्हजे शिंयात, म्हजे शिंयात, हांव तुमकां समाधान कोत्तलो. तोकल्यांत संवसारांत काम करून करून प्रश्नांनी तोकलेली आहात भिणांत बांदू. आनी जेजू भासायता, येयात म्हजेशी, हांव तुमचें अजें ल्हव कोत्तलो, आमचो तकलेचो भार ल्हव कोत्तलो. आनी तिसरी जावन आसा भिणांत बांदू जी जेची कुडी रोगत शेवतांव आनी आमचे संबंद जेजू मोदें आमचे मोदें घट जातात. भिणांत बांदू आनी हें आमकां मीस काबार कोत्ता आसतना पाद्री म्हणटा वचून येयात, क्रिस्तांव शांतीन तुमकां धाडटा. येयात पोतून. कितें करात तुमी हें पेकोवणी घेतल्या, तुमी हें बरेंपण घेतलां मिसाक, तें वचोन दुसऱ्यांक दियात. भाग्यवंत फ्रांस शावेर ताणें तशेंच केलें. मीस कोत्तालो, मिसा उद्देशीं देवचो आदार घेतालो,
आपणाक पिकोवणी घेतालो आनी पिकोवणी वचून वांट्टालो. आमी मिसाक येता वचून येयात तुमकां धाडटा. मिसाक येता पिणांत बांदू आनी एक जाणार म्हणटा ते भाशेन आमी मिसाक हात जोडून रावता. पूण घरा गेले म्हणटूच हात आमचे मेकळे आसूंक जाय. दुसऱ्यांक आमी कितें मिसांत घेतलां तें दुसऱ्यांक वांटूंक. हें भागवंत फ्रांशेवरान केलें. हें आमी करुया. सगळे मिसां तांकां मेळान ते वचून आमी जीं घरां आहात ताका परगटुया आनी मिसाची खबर ताका सांगुया. कितली पिकोवणी मेळटा तें आमी ताका कोडीत करुया.